परिस्थिती पळयल्यार न्हू हांगा कुत्र्याचे आतां रॅबीज जालेले कसले हांगा हॉस्पिटलान हाडटा पण हांगा कांय फॅसिलिटीज ना हांगा उदक सुद्दां पिवपाक हांगा हात धुवपाक उदक ना हे पळयत जाल्यार वयर पळयत जाल्यार न्हू कोण आतां पेशंट हाडटा पळय तेजेर जर पडलो तो कुत्र्याक सोडून ताका हॉस्पिटलान तेच्या फाटल्यान धांवचो पडटलो तो कुत्रो हांगाच उरतलो. प्रिमायसीस गव्हर्मेंट प्रिमायसीस आसून पासून हांगा म्हणजे वर्स्ट कंडिशन आनी सर्वीस दितात पळय आमकां हांगासर येवन बिवन मोडे हॉरिबल आनी जस्ट तांकां आतां कितें करपाक कांय कळना आतां हे गव्हर्मेंटान हेजेर कितें एक्शन घेवपाक जाय न्ही. एक आतां कुत्र्याचें एक हॉस्पिटल आहा हांगा सो ताका हांगा कांय फॅसिलिटी ना पाणयाची ना लायटीची ना कांय ना. आतां एक कुत्रो समज हांगा येयलो हाडपाक कोणी हाडलो जाल्यार हांगा डॉक्टरान ट्रिटमेंट केले काय तांकां हात धुवपाक सुद्दां पाणी ना कांयच ना. परत ते आतां पावसाचे दीस तेंचे वयर सगळे अख्खे फुटलेले आहा सगळे पाणी गळटा हांगा त्रास जाता. सो हांव मागता मुन्सिपालिटी कडेन की तेणी हेजेर दखल घेवपाची आनी तांकां खंयसरी दुसरे कडेन शिफ्ट करून एक बरे जागो दिवपाचो. स्टाफाक विचारल्यार दरेकल्याचो ऑल इज वेल म्हूण सांगपाचो यत्न तांकांय आनी उपाय ना जाला. जनावरांना हे करता तो हात धुवायला तरी पाणी पाहिजे नाही आणि आम्ही जेवण घेऊन येतो आम्हाला हात धुवायला पाणी पाहिजे नाही म्हणून मग मी संडे मार्केटमधून आणते पाणी. No water. Yeah, what happened? That is the issue. No, that is the issue. There is no water now. People want to work. Some provision is made, but not for hygiene. No, what happened? No. आम्ही रावता त्या बिरांचेर रावता आम्ही. What happened? No. आम्ही काय मोरपा ना काय. आम्ही बिरांचेर रावता. सर्वीस दितात आम्हाला वी आर रेस्टेड. So we are asked to look out for another place. So another place, मतलब we have put in the papers also. No one is coming forward because the rent is less. What we are paying. ती शेट खंय मुरगांव पालिकेची सीओ म्हणटा इन्स्पेक्शन केला काम खंय सुरू जातले. ती शेड आसा ती आमची म्युनिसिपल कावन्सील हातून आसा आनी ती शेड NGO चलयता एक आनी ती आमी एक एनिमल हजबंड्रीचे एक प्रोजेक्ट स्कीम आयल्या NGO खातीर जे एनिमलांक पळयता ते पीपल फॉर एनिमल बी आसा तांकां एनिमल वेलफेअर ट्रस्ट हे करता तांकांय बी आसा ती आमी प्रिपेर करून प्रपोजल धाडिल्लें आसा ते अप्रुवल येतकच आमी ती रिपेरींग घेतले. पूण तांकां उदीक बी कांय ना उदक आमी टँकरान पावयता तांकां आनी तांचे कित्याक उरला तेय बी पळोवपाक लायला PWD. दिशांत परब प्रुडंटा खातीर.